आम्ही मेडशेकार म्हणून आयल्या दाखोवपाक फक्त हे मेडशेन कितें चल्ला ते आज हे दाखोवन दिता की हे सरकारान सगळे चोरून खाला। स्मार्ट सिटीन स्मार्ट बसी न्हय तर स्मार्ट बोटी हाडच्यो पडटल्यो अशें लोकांचें म्हणणें। पणजेचे हेर मुखेल रस्ते बुडल्या उपरांत आता मेडशेचो मुखेल रस्तो जो सिग्नला समोर आसा तोय बुडलो। हांगा उदक भरून तळे जाल्ले आसा, मात लोकल पंच आनी आमदार दोगांयचो पत्तो ना। तांकां लोकांचे पडूनच गेल्ले ना अशें आपाचे स्टेट प्रेसिडेंट अमित पालेकर हांचें म्हणणें। लोकांच्यो गाडयो बंद पडपाक लागल्या, भरतेच्या वेळार तर हें उदक आनीक वाडटलें। मागीर लोकांनी येवप वचप कशें असो प्रश्नूय तांणी केला। हांगा कोर्टाची नवी बिल्डिंग बांदल्या आनी स्मार्ट सिटीचे डेब्रीज आसा ते हाडून शेतांनी उडयला, जाका लागून शेतां उदक अब्जॉर्ब करपाक पावना आनी हें उदक सगळें रस्त्यार पावला असो थळाव्या लोकांचो आरोप। डिझास्टर मॅनेजमेंट कडेन गेल्या वर्सा एकट्यान कंप्लेंट केल्ली, मात ताचेर आजून कांय एक्शन घेवना। सरकारान डेव्हलपमेंट करपाक सुरवात केली आनी ताच्या उपरांतूच मेडशे बुडपाचे प्रकार घडपाक लागल्या असोय लोकांचो आरोप। That has been created by haphazard development which is being supported by local panchayat जी भारतीय जनता पार्टी अंदर आसा आनी जो लोकल MLAs आज भारतीय जनता पार्टीक जॉइन जाला तेन्ना खरीच जर मेडशेकाराक गरज आसा ही शुड हॅव बीन हियर। आतां ती कोर्टाची बिल्डींग अनादर 2-3 मंथ्सान ती ओपन जातली, हांगा ट्रॅफिकूय वाडटलो आनी ही जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार तो रोड करता आसतना उदक वचपाक खंय तरी वाट करूंक जाय आशिल्ली। हायवे बांदला, हायवेकय तांणी थंय जे उदक प्लग जातालें ते काडपा खातीर एक कल्वर्ट बांदला नवो आतां आफ्टर हायवे इज कंप्लीटेड। दॅट मीन्स देर इज एब्सोल्युटली नो प्लॅनिंग इन दीस गव्हर्मेंट आनी हे जर अशेंच उरलें जाल्यार म्हाका दिसता ही परिस्थिती आनी 1-2 दीस पावस पडत जाल्यार हांगाच्यान गाडयो वचपाच्यो बंद जातल्यो। देर इज नो वे समबडी कॅन पास थ्रू। आतांच तुमी परिस्थिती पळयल्या, आय थिंक इमिजिएट हांगासर सोल्युशन काडप इज इम्पॉर्टंट आनी तें काडटलो जाल्यार म्हाका दिसता एकदां MLA आनी PWD आमी मागतात PWD की तेणी हांगा येवन हांगा इमिजिएटली कितें तरी सोल्युशन काडचें म्हणून। लोकल फ्रूट वेंडर्स वेजिटेबल वेंडर्स बीन बसताले तेंचे फॅमिली बिजनेस ती सगळे धंदे हरशीं म्हणून पाडूच पडले लोकांचे। जे हांगा कोण बारीक सारीक कितें कोण कितें करताले ते गेलेच, पूण मेन इम्पॉर्टंट म्हणल्यार मेडशे येतलो कसो। एक तर तुका चिमला वचून येवचो पडलो, थंय कन्स्ट्रक्शन हॅपझर्डली चालू आसा त्यामुळे थंय ट्रॅफिक जॅम जाता अप टू 1 एंड। ह्या सायडींतल्यान कालापूरच्यान येतलो जाल्यार त्या सायडींतल्यान तीच परिस्थिती आसा, पूण मेडशेकारांनी स्वताचो रस्तो सोडून भितर येवप कशें हो व्हडलो प्रश्न आसा। मत अशें आसा की सरकारान हे पयशे सगळे डेव्हलपमेंटाक वापरले काय ना अशेंच धरूं येता न्हय। आतां 40,000 कोटी जेन्ना वापरले तेन्ना ह्यो सगळ्यो बिल्डिंग्यो, रोड्स, ब्रिजीस सगळे तुमी बांदले। आमी आज मेडशे उबे आसा दाखोवपाक की कशा पद्दतीन उदक भरलेलें आसा तें। आतां तुमकां सांगता 1 वर्स पयलीं मायकल म्हणून आमगेलो मेडशेचो रहिवाशी ताणें कंप्लेन केल्ली खंय डिझास्टर मॅनेजमेंटाक की बाबा पळया ज्या पद्दतीन ही कोर्टाची बिल्डींग शेतान जी बांदिल्ली आसा ताज नंतर जें उदक सोक करून घेतालें शेत ताका त्या उदकाक वचपाक वाट ना आनी हॅझार्ड क्रिएट जावं शकता, तातूंत लोकांचें लायफ वचूं शकता। आतां म्हाका बाबान एक सांगा, हांवें कालूच म्हणिल्लें दीस इज द बिगिनींग। मेडशेकार बुडोवन मरपाक सुरवात जातली हाजें हें प्रत्येक आतां हें सुरवात हांगाच्यान सुरू जातलें। लक्षांत दवरा की जितले पयशे मोडल्या ते मागीर ब्रिजां खातीर आसूं, रस्त्यां खातीर आसूं, खंयच्यो बिल्डिंग्यो बांदिल्ल्यो आसूं, सरकारान ताचे दोबरात तिबरात प्रायस वाडयले एस्केलेट करून। आनी दुसरी गजाल वता थंयसर मुद्दम पळय रस्ते पेड्यार जावन पडल्या, खंयसर उदक ब्लॉक जावन पडल्या, संपूर्ण गोंयान उदक ब्लॉक जावन पडल्या। हाज्या पयलीं जेन्ना डेव्हलपमेंट नाशिल्लें पळय तेन्ना अशी पुट्टी येनाशिल्ली बाबा। BJP सरकारान जें डेव्हलपमेंट केलां पळय तें फक्त बिल्डींग दाखयता, पण उदकाच्या बाबतींत तांच्यांनी मात विचार करूंक ना। कित्याक खबर आसा, हे BJP वाले हांव देवा कडेन मागता बुडोवन मेल्या पुरो म्हणून ह्या उदकान, कारण हांच्यांनी लोकांची परिस्थिती आज ही बुडोवन मारपाची केल्ली आसा। कित्या खातीर ह्या चोरांनी पयशे चोरून खाले, लोकांच्या गरीब जनतेचे पयशे चोरून खाले। आज आमकां मेडशेकाराक आमी दोगूच जाण येवं, आमी आतां एमर्जन्सीन आयल्या कळ्ळें न्ही, इन डिफरन्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टी आमी मेडशेकार म्हणून आयल्या दाखोवपाक फक्त हे मेडशेन कितें चल्लां तें आज हे दाखोवन दिता की हे सरकारान सगळे चोरून खाला। पंचायती जबाबदार आहा तितलीच। आज तुमकां सांगता गेबी सर म्हणून ताच्या घरांत फूल उदक भरलें, कारण कित्याक ड्रेनेजी हांच्यांनी सारक्यो करूना मरे।
ड्रेनेज म्हणटा ती पावसा खातीर तयारी आसता न्ही ती उदकाक वाट दिवपाक जाय, उदक वचपाक जाय सारकें. त्यो ड्रेनेजी बांदल्या त्यो बंद पडल्या, खंय क्लॉग जाल्या, क्लिनिनेशन कित्याक ना? आज म्हज्या घरान येदो व्हडलो होणको पडलो, अचानक म्हगेली आवय भितर गेली. हाजो अर्थ कितें खबर आसा? जर उदकाक जर वाट दिल्ली, वेवस्थीत वचपाक न्हय जाल्यार हें अशा पद्दतीचें हें डिजास्टर जावचें नाशिल्लें. आज हांव मुद्दम विचारता तुमच्या माध्यमांतल्यान, डिजास्टर मॅनेजमेंटान कितें केलें? डेप्युटी कलेक्टरान कितें एक्शन घेतली? आनी तुगेल्या चीफ मिनिस्टरान आतां पर्यंत कितें इन्स्ट्रक्शन दिलें आपल्या सरकाराक की बाबा जेणे करून मेडशेकारूच न्हू तर संपूर्ण गोंयांत हें उदक जें भरलां ताच्या पासून लोकांक कशें वाटावपाक जाय मातशें सांगा. आमी दोनांयचेर तांणी वो रस्तो वयर काडटा आसतना सगळी माती हाडून ती आनी रबल हाडून हांगा उडयले. म्हाका दिसता एक PWD बारीक सारीक प्लॅनिंग आसपाक जाय. आज तो रस्तो वयर काडटा आसतना तांणी मेन रोड जो मेरशेचो आसा तो बुडयला. हे बुडयता आसतना म्हाका दिसता मेरशेकारांक बुडयला. आनी हें करता आसतना जशें तनोज बाब म्हणटा तशें वेर इज डिजास्टर मॅनेजमेंट, वेर इज आर MLA, वेर इज द पंचायत. आमी हांगा येवन हें आज दाखयता. ताचे पयलीं म्हाका दिसता पंचायती लास्ट 4 दीस जाले हांगा उदक भरता. काल पावसान चड उदक भरिल्लें, आज पावस कमी आसा म्हणून आज फूटभर उदक आसा. आनीक जर थोडो पावस पडलो भरती आयली की 1.5 फूट जातले. सगळे कचरो जो थंय डंप करता. मेरशे हॅज बिकम अ गार्बेज ग्राउंड, नॉट जस्ट द एंटायर थिंग. जो पर्यंत हायकोर्ट मॉनिटर करताले तो पर्यंत हांचेर बडी मारताली. मेरशे आनी जो पंचायत ज्यो आसा दोनी त्यो पंचायती हांगा फक्त गार्बेज सद्या जाल्या. देर इज कोणाचे सुयेर सुद्दां कोणा पडून गेल्ले ना. पंचायत आर बींग कंट्रोल बाय डिफरंट पीपल. पंचायत फक्त नांवा पुरते आसा आनी त्या खातीर लोकांचे कोणाक पडून गेल्ले ना.